प्रभु जेसू आमच्या प्रभु जेसू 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 तुका मोहिमा तुका हार्गावोनो निरंतरे तुका आमचे कृतो उपकार आठवण करताव आमी गायन प्रभु जेसू आमच्या प्रभु जेसू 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 तुका मोहिमा तुका हार्गावोनो निरंतरे तुका आमचे कीर्तन उपकार आठवण करताव आमी गायन प्रभु जेसू आमच्या प्रभु जेसू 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 तुका वंदन तुका महिमा बोडव्यांचो ओर तुजी महिमा गायतात आखी प्रितूम गोणगोणान तुका येवकार दिवंक रावतात सगळीं पोरसां सोम्या ह्या वेळार खण खण खिणा खिणा तुजे मुखार आसा आमी सगळीं हे तुज्या येण्याक आशेताव तेन्ना ह्या वेळार तुका बसूंक आमी आयला सगळे काल्तिकायेन विनम्र काळजान आमी ह्या वेळार तुका खेरीत भाशेन आमचो सोमी आनी दोनी म्हूण मानून घेता आमची तकली बागोवन तुजे मुखार साश्टांगी पडटा पोरनिपाट आनी सगळी खालतिकायेन सोम्या आमच्या दोनया तुका आमी नमस्कार करता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका
आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता वचो. आमचो मोग किरीत भाशेन तुका आमी दिता. पातकी मनशां आमी, पातकी सोय आमकां आसा. आज किरीत भाशेन तुजे मुखार आमी दरेक तुजें पवित्र मंदीर, ह्या पवित्र मंदिरान तुवें रात चलोवंक जाय. तुवें आमचें जिवीत मांडून हाडूंक जाय. तुवें सायबा आमकां खुरपेन भरूंक जाय. हाचे वयर आमी नियाळटल्यो. हाका लागून हो वेळ तुजे मुखार सारूंक आमी हांगा आयल्या. फावोनूय आसतना सोम्या तुज्या मोगान तूं ह्या वेळार आमचे मुखार आसय. कितलो अप्रिमीत मोग तुजो. कांयच आमकां तुजें उणें ना. एक गोंडी कसो तूं आमकां सांबाळटाय. हाका लागून ह्या तुज्या मोगा खातीर आमी सायबा किरीत दिनवाशी. आमकां तूं सांबाळटाय, राखताय आनी बरेपणान भरताय. तुजो मोग, हो मोग अणभवूंक जायते फावटी आमी सायबा चुकता. पूण तूं आमच्या सांगाता आसा. हाका लागून कांयच आमकां उणें ना. पांचवो चोरो मेळटातूय आमच्या जिवाक तूं समाधान दिताय. आमकां सायबा नितोड आनी वावते जोरीशी तूं पावयताय. आमच्या गोंड्या ह्या वेळार आमकां तुजे खुरपेन भर. तुजे दिरादीक गवाय जावंक आमी. आमचे जिविताची नवसरणी करून आमचेरूच झुजूंक आनी पवित्रपण किरीत भाशेन तुज्या येण्याक आमी तयार जातना तुका आमी घेवंक सगले आयते मन दाखोवंक आमकां सायबा कृपेन भर. आर्गां तुका जेसू ह्या वेळा खातीर. आर्गां तुका जेसू ह्या दिसा खातीर. आर्गां तुका जेसू सगल्या बऱ्यो वस्तू खातीर. एक गोंडी कसो आमकां तूं चोरून वताय. हाका लागून तुका आमी किरीत दिनवासताव, वंदिताव आनी आर्गां दिता. सोमी म्हजो गोंडी कांयच म्हाका उणें ना. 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 पांचवो चोरो मेळटा तूं. सोमी म्हाका विसोक दिता. प्रश्न नितोड उदकांतूं सोमी म्हाका आपोवन व्हरता. सोमी म्हजो गोंडी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी
सोमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उणें ना म्हज्या जिवान नव्या सोमी सदांच घोटाय दिता विशाल वाटे वयल्या सोमी म्हाका वाट दाखयता सोमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गोडी म्हजें गोर एक मागणेचें गोर काय बरें देव आमकां आपल्या उतरांतल्यान आज घडयता ह्याच मागण्याच्या घरांत सोम्या तुज्या सांगाताक आमी आसा म्हजी कूड एक मागण्याचे देवाचें मंदीर हें बोश्टावक हांवें दिवंक फावो ना सोम्या कितें आमचो स्वभाव जाय कशी आमची वागणूक ह्या तुज्या पवित्र घरांत आमी करता मागण्याचें घर ह्या घराचो आमी दिसपोटी सोम्या मिसाचे बलिदानांत वांटो घेता तेन्ना कसल्या मनान आमी येता सकाळीं आमी येता केन्नाय मिसाचें बलिदान सांजचें आसल्यार आमी येता खरेंच दास्ती काडून आमी येता काय हुस्को आसा आमकां आमी सोम्याक भेटूंक वेता म्हणून तुका खऱ्या मनान खुशालकायेन आमी भेटोवंक येता काय वाडसाय जबरदस्ती दुसऱ्यान दुखलून घातला वचूंक जाय एक परंपरा हांवें कायदो पाडूंक जाय हे मनान चिंतून आडसायेन हांव आयलां काय तुज्या घरांत शांती वचता ह्या घराची शांती हांवेनूच विबाड केल्या काय जायतीं म्हजीं भावां भयणां तुज्या घरांत शांती घेवंक येतात ओगेपणान बसतात हांवें हांगा तुवें बोबाड करून हांगा तुवें म्हजे इश्ट मेवले म्हूण सोशलायज करून खबरो मारल्यात काय तुज्या मंदिरांत तुजें घर एक अखंड घर पवी सोबेचो वांगडी हांव म्हजी वागणूक कशी जाल्या सोम्या एक गोठ पवी सोबेचो खांबो कसो म्हज्यो जबाबदारी हांव बरे तरेन पाळटां पवी सोबेन फावो त्या वेळार म्हजे उल्याक दुसरो म्हाका कान दिना जाल्यार हांव वावर करूंक तयार आसा फावो त्या वेळार हात बोट घालून दुसऱ्यांक मजत करूंक हांव तयार आसा माय हावस इज अ हावस ऑफ प्रेयर काय बरी उतरां सोम्या थोडो वेळ उगी रावून आमकां विचार करुया सोमी
तूं आमच्या फाटल्यान आसाय. एक गवडी कसो आमकां राखताय. तुजी फाटलावदार आमी परतून परतून ह्या मंदिरांत येवंक, तें बोश्टायना जावंक, तें पवित्रपणान सांबाळूंक आमकां तूं उलो मारताय. कितलो बरो आमचो गवंडी. ह्या तुज्या उल्याक सदांच कान दिवंक आमकां तूं शिकय सोम्या. गवंडी कितलो बरो जेजू सोमी मोसो म्हाका ताचे उपकार ओपता वार्गा सोर्का. गवंडी कितलो बरो जेजू सोमी मोसो म्हाका ताचे उपकार ओपता वार्गा सोर्गा. उतरा जोरोतो दिता जिवीत मोजी वाडोयता. उतरा जोरोतो दिता जिवीत मोजे वाडोयता. खंयच्या वेळार उलो केल्यार नवो मार्ग दाखयता. खंयच्या वेळार उलो केल्यार नवो मार्ग दाखयता. गवंडी कितलो बरो सोमी जेजू मोसो म्हाका ताचे उपकार ओपता वार्गा सोर्गा. गवंडी कितलो बरो जेजू सोमी मोसो म्हाका ताचे उपकार ओपता वार्गा सोर्गा. A few days back, on the second Sunday of Advent, we heard in Luke chapter 3 verse 4 the voice of Saint John the Baptist crying out in the desert, and he said, "Prepare the way of the Lord, make straight his path." Saint John the Baptist is referring to a custom at that time of making highways for kings so that they can pass through, so that their travel would be easy and smooth as possible. How does it apply to our own lives? At Christmas, we welcome the Christ child, the King of the world, into our own hearts. And the church gives us the season of Advent
each year to reflect on our lives and see what is blocking the way for the King of Kings to enter our heart. Stop for a few moments and examine your life. Does God have an easy and smooth road into my heart? Or do I put up stops? Do I put up blocks and send him on broken roads? Is my house a house of prayer? Am I living my life truthfully and righteously? This season of Advent, let us break down any blocks which we ourselves have built. Ask God for forgiveness of our sins. Make a promise to lead good lives and make the path easy for Jesus to make his home in our lives. Loving Father, teach us, grow in us the desire to become more like you. Help us to choose you in every decision we make. Help us in this season of Advent to receive anew your most beloved Son, our Lord Jesus Christ, into our hearts. Amen. All to Jesus I surrender, all to Him I freely give. I will ever love and trust Him, in His presence daily live. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender you, Lord. My life, my body, my everything, I surrender to you, Lord. जेजू म्हणटा ही तुजी कूड जावन आसा म्हजें मंदीर. आयज जेजू आमकां जोड्याक आपयता हें मंदीर नितळ दवरूंक, टू कीप इट सेक्रेट प्लेस. एक तरणाटो तरणाटी कशी आमी जायते फावटी चुकतात. हें जेजूचें मंदीर नितळ दवरूंक. जायत्या पातकांनी आमी पडटात आनी विसरतात हें देवाचें मंदीर नितळ दवरूंक. कसलीं कांय पातकां? जावं ती पातकां केल्लीं चिंतनांनी वो आमच्या खोरण्यांनी. पूण जेजू आमकां सोडिना.
तो सदांच आमच्या वांगडा आसता. फकत तोच आमकां ह्या पातकांतली सोडूंक शकता. पूण ह्या पातकांतली सुटोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. हें ताचें मंदीर नितळ दवरूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आनी हो काळ आदवेंताचो काळ जेन्ना जेजूस ह्या संवसारांत आयलो, एका मनशाच्या रुपान तो आयलो. मांस आनी रोगतान तो आयलो. ही आमकां संदी, आमची हें मंदीर, ही आमची कूड, आमचें काळीज, आमचें मोना नितळ करूंक आनी ताका येवकार दिवंक ह्या संवसारांत. सो बापा जेजू, हांव तुजे लागीं मागतां, जोड एकल्याक आमकां तुजो आदार दी. आमची मोना काळजां नितळ करून तुका येवकार दिवंक. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपान आपल्या. जेजू आपयता. देवाचें उतर आमच्या पावलांक उजवाड. देवाचें उतर आमच्या दिसपटे जिविताक एक मार्गदर्शन. देवाचें उतर आमकां काळुकांत आसलेल्यांक दिशा दितली उतरां. ह्या वेळार सोम्या तुजी उतरां आयकूंक आमी ह्या वेळार आयतें मन दाखोवंक आमकां कृपा दी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. जेजून जुदेवांक म्हळें, तुमी तुमच्या निरोप्यांक जुवावांशी पाठयले आनी तांणी स्वता विशीं गोवाय दिली. हांव मनशाचे गोवायकेचेर दवरलोलो ना, पूण हांव असो उलयलां जाल्यार तुमच्या तारुणा पासत उलयलां. जुवांव एक जोल्टो आनी लोकलोकीत दिवो जावन आसलो आनी ताच्या उजवाडाक इल्लो वेळ मुरगोटूंक तुमकां बरें दिसलें. पूण म्हाका आसा ती गोवाय जुवांवाचे गोवायके परस व्हड. जीं कामां बापान म्हाका संपादूंक दिल्यांत हांव करतां तींच कामां बापान म्हाका पाठयलां म्हूण म्हजे विशीं गोवाय दितात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये.
जी कामां बापान म्हाका संपादूंक दिल्यात ती हांव तुमकां परगट्टां. आनीक थोड्या दिसांनी आमी जेजूच्या जल्माची परब समारंभ आमी ह्या जेजूक घेवंक कसल्या मनान तयार आसा काय? ताची खुशी करूंक वा आमची खुशी करूंक? आमी म्हणटा ये सोम्या आमच्या काळजांत ये सोम्या आमचे भुंयचेर ये सोम्या आमचे मदीं बापान आनी बापाची खुशी करूंक सोमी वावुरलो. तूं आनी हांव कितें करता काय? ये जेजू आमच्या सोम्या फकत गायनूच म्हणून आमी वेळ काडटा ओ खऱ्या मनान तुका घेवंक तयार आसा काय सोम्या? जो हांव एक जोल्टो उजो कसो वाट तयार करूंक आयलो. आमची वाट दिसा दिसपोटी मिसाच्या बलिदाना वरवीं आमी तयार करूंक संदी घेता काय? आमी म्हणटा सोडुया आमकां पातक्यांक दोनया. पातोक सोडूंक आमी तयार आसा. आमी म्हणटा आमचे मदें रावंक ये सोम्या. घेवंक तुका आमी आमचीच नवसरणी केल्या काय बरी उतरां तुजी. बापाची खुशी करूंक हांव आयला. पाटलावदारा कुशी आमकां तुवें संवसारांत बावतिस्मा वरवीं पाठयल्यात तुजी खुशी करूंक, तुजी आज्ञा पाडूंक. ये सोम्या आमच्या दोनया. सोडय आमकां पातक्यांक सोम्या. ये जेजू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पातक्यांक दोनया. अमृत आमच्या जिवाच्या ये सोम्या आमच्या. देव तोर वेगी या बोय तोडा तारून दिवच्याक मनशा कुडाक नासाव कोदी सोडी नाका. आदाव एवेर पातो केले सोर्गीचे दार देवान दामले. उक्ते करू पोर्तू ते ये वेगी तुये. देव तोर वेगी या बोय तोडा तारून दिवच्याक मनशा कुडाक नासाव कोदी सोदी नाका. विची सोम्या काकलू तुजी आसा तुका वोली पदवी दिवच्याक आमकां
आमचे रूपणे देव तोर वेगी या भूय तोडा तारो दिवच्या मनशा कुडा नासाव कोदी सोडी नाका ये जिसू आमच्या सोम्या सोडून आमकां पातक्या दोनिया ओमरू आमच्या जीवाच्या ये सोम्या आमच्या. थोडो वेळ उगी रावया, सोम्याक पळोवया. ह्या दिल्ल्या वेळा खातीर खिरीत ताका आमच्याच मनांत ताका दिनवासूया. आमच्या जिविताची नवसोदणी करतल्या म्हूण भास दिवया. ह्या वेळार आमची मागणी आमी दवरुया सोम्या मुखार. आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागुया. राख आमचें कुटुंब सोम्या. आमच्या घरांत वडील आसात, आमच्या घरांत पिडीत आसात, तांकां तुजो इलाज फावो कर. आमच्या घरांत निराशी जाल्ली आमची तरणाटी आसात जाल्यार तांकां तुजी पेखवणी दी सोम्या. जोडी मोडी शिपडलेली आमची भावा भयणां परदेसांत आपल्या पोटा खातीर वावुरतात, तांचो तूं आलाशिरो जाव सोम्या. आमचे आमदार, आमचे फुडारी आमचो देश चलयतात, तांकां बरी बुदीन भर सोम्या. तुजी पोरजां कोश्टवता. जायती आमची तरणाटी नोकरेक पासत हांगातूय सायबा भोंवतात, निराशिती जाल्यार. हो नातालांचो काळ जायते जाणांक एक काडुकाचो काळ जातलो. तांच्या घरांत उजवाड हाड सोम्या. तांकां फूल ना पाकळी दिवन तांकांय संतोशान भर सोम्या. जायती आमची भावा भयणां कुडीक नातालाच्या समयार दुखी नासलेली तांची घरचीं मरून गेल्यान बुजवणीन तांकां भर सोम्या. दुकान विलापतात जायती आपली. कोणाचो आपल्या घरचो घरकार मरून गेला, कोणाची घरकान, कोणाचे घरांत तांचो पूत, तांची धूव, तांचो भाव, तांची भयण. तांकां तूं दिरादी कर सोम्या. जायते आमचे यादनीक भाव ह्या दिसांनी पोरजेची तयारी करतात. आपली नवसरणी करूंक तांकां आदार दी. आमचे फिरगोजेंत 20 तारखेर संदानाचो साक्रामेंत आसा. चड आनी चड आमच्या भावा भयण्यांनी हो साक्रामेंत ताचो उदीक आनी उदीक वेळ काडून आपल्या जिविताची नवसरणी करूंक तांणी येवंक तांकां आयते मोन दी सोम्या. तुजी पोरसां कोश्टवता सोम्या. झुजान आनी झुजाच्या मोडार वावुरतात जायते जाण. झुजाक लागून जायतीं तरणाटी भुरगीं मरून गेल्यात. झुजाक लागून जायतीं आमचो लोक सायबा
आख्खी रातभर ह्या इवाच्या दिसांनी थोड्यायत आसा. तांकां सगल्यांक तूं पाव. कृपेन सगल्यांक आमकां भर. तुजी कृपा आमकां दी सगळ्यांक. तुजो आशिर्वाद आमी घेवंक वेता तेन्ना आमकां सोम्या उदीक आनी उदीक ह्या मंदिराचे विस्वाशी चाकूर कशे आमचेच पयलें मंदीर आमी सांबाळूंक नितळ दवरूंक आनी तुका सायबा नातालाचे परबेक तयार जातना आमच्या काळजांत घेवंक आमकां आयतें मोन दी. जी भावां पातकान जियेतात, जी भावां भयणां निराशीपणान जियेतात, तांची मनां उजवाडाय. सगल्यांक आमकां वायटांतली निवार. हो वेळ दिल्ल्या खातीर तुका आमी कितें दिनवासतां दोनया. जायती आमची भावां भयणां ह्या वेळाचो उपयोग करतात, तुजे मुखार बसून आसात. तांकां तुजी पेकोवणी दी, तांकां इलाज दी, तांचे गोरजांक पाव, तांचो आदाशिरो तूं जावं सोम्या. तारकाये बेगी बेगी मोडबा वेली उत्रोशी. तारकाये बेगी बेगी मोडबा वेली उत्रोशी. काडका तुली काडू कामका उजवाडा तूं हाडू आमका. आमची पातकां उतरून आलतो सासणी शिणेक दाखो कोलतो. तारका ये बेगी बेगी मोडबा वेली उत्रोशी. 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 सगल्यांक करूंक मेळ्ळी देवचाराच्या फासांतुनी जिणेचे दार करूंक उक्तें दिवंक आमकां जिवीत नवें. तारका ये बेगी बेगी मोडबा वेली उत्रोशी. तारका ये बेगी बेगी मोडबा वेली उत्रोशी. ये बेगी बेगी मोडबा वेली उत्रोशी.
सदैव जावं देव, सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें भोव मोडीक रोगोत, सदैव जावं जेजूचें भोव मोडीक रगत, सदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवणदार, सदैव जावं देव आत्मा सांत बुजवण, सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्यवंत आंकवार मारी, सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्यवंत आंकवार मारी, सदैव जावं मारयेचे अनोदवंत कुडी आत्म्या सयत स्वर्गा व्हरोन, सदैव जावं मायेचो अनुद्वंत कुडी आत्मा सयत स्वर्गार व्हरून, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं भाग्यवंत जुजे मारयेचो भोव निर्मळ पोती, सदैव जावं भाग्यवंत तुझे मारेचो भोव निर्मळ पोती, सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय. सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भक्तांताय. Gloria sota kobotivu, जीविताचो रोस्तो दाखो, आमकां देवा ओडूक वांचा, ताची प्रिती कोडीत कोच्या. तारकाये बेगीन बेगीन मोडपा वेळी उद्रुशी, तारकाये बेगीन बेगीन मोडपा वेळी उद्रुशी, तारका